प्रेज द लॉर्ड. मोगाचे भाव भयणींनो, आमचो बायबल आमी उक्तें करुया. जोंचे शिवर्तमान 3 चडाई व्हड. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओंपून दिलो. ताचेर विस्वास ठेवता त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक. व्हड 17. कित्याक देवान पुताक संवसारान धाडला, संवसाराचेर कास्तीचें फर्मण मारूंक न्हय, पूण ताचे वरवीं संवसाराचें तारण जावच्याक. हांगासर पवित्र पुस्तक म्हणटा, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो. ताचो मोग मीत मेर नासलेलो. जायते फावटी हो मोग आमच्यान समजूंक जायना. तसलो मोग तो खोल मोग. ताणें इतलो मोग केलो संवसाराचो, तुजो आनीक म्हजो, आनी आपल्या एकल्याच पुताक ओंपून दिलो. आमी नाश जायना जावच्याक. आनी व्हड 17 म्हणटा, 3 जॉन 3:17, देवान संवसारान आपल्या पुताक धाडलो कास्तीचें फर्मण मारूंक न्हय, पूण आमचें तारण जावचें पासत. रोमकाराची चीट 5 Romans chapter 5 verse 7 and 8. रोमकाराची चीटेंत 5 वर्ड 7 आनी 8. एका वर्त्या मनशा पासत मोरूंक कोणूय एका वेळार फुडें सरलो जाल्यारूय, नितीवंत मनशा पासत कोणें आपलो जीव दिवच्याक कोटींग. एका नितीवंत मनशा पासत कोण मोरूंक कोटींग म्हणटा. वर्ड 8. आमचे सोरी आपणाक आसा तो मोग देवान दाखयलो. देवान आपलो मोग आमचे सगळें दाखयलो. कसो दाखयलो? तर आमी पातकी आसल्या तेन्ना पासून क्रिस्त आमच्या पासत मेलो. आमी पातकी आसले तेन्ना, आमी बरे आसले तेन्ना न्हू, आमी एके भाशेन देवाचे दुस्मान आसले तेन्ना, पातकी आसले तेन्ना क्रिस्त आमचे पासत मेलो. एक बऱ्या मनशा पासत मोरूंक कोटीन, पूण क्रिस्त आमचे पासत मेलो जेन्ना आमी पातकी आसले. मोगाच्या भाव भयणांनो, जायते फावटी आमकां मोग हें उतर चालतें जाल्लें आसा. मोग म्हणल्यार देवीक, मोग म्हणल्यार पवित्र, आनी खरी सवण आसा एक मोगाची खुणा. खरी सवण आसा खरी मोगाची खुणा, जंय जेजू क्रिस्त त्या खुर्साचेर मरून आपलो मोग आमच्या सवें ताणें दाखयलो. जेन्ना ताणें म्हणलें संपादलें, तेतलस्ता, इट इज फिनिश्ड, तो खरो मोग. जायते फावटी हो मोग हें उतर लोकांन बसयलां. मोग म्हणल्यार पोसडपण न्ही, मोग म्हणल्यार फटींगपण न्हय, मोग पवित्र. आमी पयली जोवांची चीट 4 7 आनी 8 वर्ड वाचुया. पयली जोवांची चीट 1 John chapter 4 verse 7 and 8. म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवा कडचो, आनी जो कोण मोग करता तो देवाचो जल्मला आनी देवाक वळखता. सो कितें सांगता हांगासर? आमी मोग करूंक जाय. कित्याक? जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, ते देवाचें भुरगें, आनी तो देवाक वळखता. तो कसलो मोग तो? हांगासर म्हणटा 27 मोग देवा सवे येता. आमच्यान कोणाचोच मोग करूंक जायना. देवान रोमकारा चिटीन 5 वडीन Romans chapter 5 verse 5 आमकां थंय मेळटा, पवित्र आत्म्या उद्देशीन देवान आपलो मोग आमच्या काळजांत ओतयला. मोग पवित्र. जायते फावटी थोरणाटी पासून मोगाच्या नांवान पसडपणाचें पातक, कुडीचें पातक करतात. तो मोग न्हय. तुजी बायल आसतना, तुजो घरकार आसता, आनी कोण आसा
वायट संबंदान आसा तो मोग न्हय. तें फसडपण, तें देंवचारा कडच्यान येता. खरो मोग देवांतल्यान येता. पयली जोवांची चीट 4 आवेसवर 8वी ओड. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. जो कोण मोग करिना तो देवाक वळखना, कित्याक देव म्हणल्यार मोग. कसलो मोग तो जेजून आमकां दाखयलो. जेन्ना आमी तेजे दुस्मान आसले तेन्ना तो आमचे पासत मेलो. जेन्ना आमी पातकी आसले, वायटोवे आसले तेन्ना तो आमचे पासत मेलो. आनी आयज मोगाच्यान हो देव आमचो इतलो मोग करता. ह्या संवसारान कोणूच करिना तितलो, आनी कोणाच्यान करूंकय जायना, कित्याक देव म्हणल्यार मोग. मातशें अशी वर्तमान 28 20 वडीन Matthew 28 chapter 28 verse 20 देवाचें उतर अशें म्हणटा, संवसार सोंपो पर्यंत हांव तुज्या सांगाताक आसा. आयज घोडे तुका मोगाच्या नांवान कोणें फटयला, तुजे कोणें फायदो घेतला, आयज तूं दुखी आसा, तुजो कोण लागशिल्लो अपुरबायेचो मरून गेला, जांचो घरकान आवय बापूय, आयज तूं दुखी आसा. आयज कडेन तूं चिंता आपणाचो कोण मोग करिना. पूण जाणा आसा, देव तुजो मोग करता. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकान 43 दुसरे वडीन आयसाया चॅप्टर 43 verse 2 थंय अशें म्हणटा, तूं उदकांतल्यान वेतलो तूं बुडचो ना, तूं उज्यांतल्यान वेतलो तूं लासचो ना, कित्याक हांव तुज्या सांगाताक आसा. हांव तुजो देव जो तुजें धारण करता. आयज आमी खुर्साचेर नदर मारुया आनी खरो मोग आमकां त्या खुर्सार दिश्टी पडटा जेन्ना स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या पासत मेलो. आमी पातकी आसली तेन्ना. आयज तूं आनी हांव आमी देवाक आर्गां दिवया तेज्या मोगा पासत. आमी केन्ना मरून वचपाची, पूण ताणें आयज पासून आमकां राखल्यात, सांबाळल्यात ताजे काकलुतीक लागून, ताज्या मोगाक लागून. आनी ताणें आमचो इतलो मोग केला. आमी दुसऱ्याचो मोग करूंक जाय. आमकां दूख दितात, आमचेर वायट उलयतात, आमचेर बोगलांडा घालतात, आमकां त्रास करतात, तांचो मोग करूंक जाय. आमचो दुस्मानाचो मोग करूंक जाय. पवित्र पुस्तक म्हणटा, तुका बरें करता त्याच मनशाचो मोग केल्यार कसलो फायदो. तुका वायट करता तांचो मोग कर, जाल्यार मोग देवांत येता. आनीक ज्या भाशेन आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटा, जो कोण मोग करता तो देवांत जल्मला आनी तो देवाक वळखता. मोग करिना तो मनीस देवाक वळखना. मोग करता तोच देवाक वळखता. सो आमी मागुया, आमी मोगाचे मनशां जावंक आनी सगळ्याचो मोग करूंक. मोग म्हणल्यार दुसऱ्यांक दयालपण दाखोवंक. मोग म्हणल्यार दुसऱ्याचो हुस्को करूंक. मोग म्हणल्यार दुसऱ्यांक तांच्या गरजेन पावूंक. लव इज नॉट सेल्फिश. मोग अपस्वार्थपण न्हू. सो देवाक आर्गां दिवया आनी एकूच आमी जाणा जावया, कोण आमचो मोग करिना, जेजू करता तसलो कोणाच्यान करूंकय जायना, कित्याक देवूच म्हणल्यार मोग. आमेन.